बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगचनो आज आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची दाबाजीक परब आचरण करता. जो हांव सुवांजला वस्वरस 30 आनी 7 वळ देवाचें उतर भोव पुर्ब्याचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. बापान म्हजे आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशीं येतलें आनी म्हजे सरशीं येतल्याक हांव केदींच पयस करिना. आज आमी परब आचरण करता आसतना जेजूक आमी लागीं सरया. वो पवित्र सक्रामेंतांत जेजू आमचे खातीर हजार जाता ताका नमान करया, ताचो मोग नियाळया, ताका आराधन करया. गावया आमी गीत म्हज्या देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनी खरो. K8 पेज 151. मोजा देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनी खरो. सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलो म्हाका रस्तो म्हाका पोसलो. हर एक म्हजो आप्रासो हेम कोणांतलो येदोळ राखलो. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. तुज्या रगतान तुज्या मासान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान. म्हजे खातीर कुर्सार मेलोय सुम्या, म्हजे खातीर तुवें जीव दिलोय. म्हजीं पातकां पिडा शिडा सगळीं तुवें वोवयलें. तुजो विशेश मोग सुम्या आज हांव नियाळटा. तुज्या पवित्र काळजाक आमी मान करता आसतना आज तें उक्तें जाल्लें तुजें घडवळ सुम्या आनी तातूंत हांव वावुरलें तें रगत आनी उदक सुम्या अजून तुजो मोग वर्तो जावन आसा. हे पवित्र सक्रामेंतांत तूं आमचे खातीर हजार जाताय. कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान आज तुज्या मोगाक आमी मान करता आनी तुका आराधन करता. तूं आमचो सुमी म्हणून वळखून सुम्या तुजे मुखार आमी येता. तुज्या रक्तान तुज्या रक्तान तुज्या मांसान म्हाका पोसता व्हडा मोगा. म्हजे खातीर खुर्सार मेलो सर्गांत दायजी म्हाका केलो. म्हणया मोगाक देवा मोगाक
Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, We worship you, hallelujah, we adore you. hallelujah, hallelujah, hallelujah. हम शिकदर शिव दिलोय Hallelujah, hallelujah, Smyan ka hallelujah, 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 hallelujah. We praise you, worship. Hallelujah, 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 hallelujah. तुम समय सर्वन. Hallelujah, hallelujah. Zoamcha पहिल्या पत्रांदा वस्वर 4:9 वळू 1 John chapter 4 verse 9. देवाचें उतर आमकां सांगता आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडून देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. आनी 10वी ओळ आमी वाचता मुखार मोग हातून आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक ताणें पाठयलेल्यांत. पळय मगाळ भावना आनी भयणीनो आमी देवाचो मोग करच्या की चड देव आमचो मोग करता. ही लव्ड अस फर्स्ट. ताणें आमचो पयलो मोग केला पूण एक घडी सुम्याचो मोग आमी नियाळ्या. आज जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान करता आसतना ते मोगान लास्टचें ताचें काळीज आमा सुमेस थंय विशेष मोग सुमी दाखयता. आमी पातकी बरे खोटे बागेवन देव पळयना. हर एकल्यांक एक खास रितीन पळोवचो तो देव एक खास रितीन मोग करचो तो देव आज ताचे समोर आमी आसा. आज ह्या वर्त्या दिसा आज ताच्या पवित्र काळजाक आमी मान करता आसतना देखून ताका आमी अर्गां दिवया. एगडी आमी गावया गीत येशू मसीह तेरे जैसा कोई नहीं. तुजे सारको कोणूच ना सुम्या देखून तुका आमी अर्गां दिता. तूं आमचो सुमी म्हणून वळखून आमचे खातीर जीव दिलाय. आमचे खातीर ह्या संवसारी तूं आयलोय. हे खातीर आमी गायता आसतना सुम्याक सगळ्या मनान काळजान आमी अर्गां दिवन गावया. आमच्या दैवी गायना बुकांत I-36 पेज 129 I-36 पेज 129 यीशु मसीह तेरे जैसा कोई नहीं. हळी बिटून आमी गावया. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे चरणों में झुकी आसमां और महिमा गाए ज़मीन. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे चरणों में झुकी आसमां और महिमा गाए ज़मीन. गाए होसाना. हम गाए होसाना. तू राजाओं का है राजा. तेरी महिमा होए सदा. तू है प्रभु हमारा खुदा. हम गाए होसाना. तू राजाओं का है राजा. तेरी महिमा होवे सदा. तू है प्रभु हमारा खुदा. सुमी आमचो सुमी सोडवंदार आमचो पयल्यान पयलें आमचो मोग केलो आमी आमचो ताचो मोग करच्या की चड आमचो मोग करता तो. आज सगळ्या आमी अर्गां दिवया. आज बार जाणां भाव भयणींक ताका अर्गां दिवंक हांगासर सांगल्यान तांचो जल्मा दिवस काजार असो वार्षिक दीस आनी विविध गरजां खातीर प्रत्येक जाणांन आज जल्मा दिसाचेर रन करची. एवर डिसोजा, लिली अल्मेडा, ब्लाइंड इन क्रास्ता, फियोना आनी
Ria Nazareth Baindur, Kazar Suashidis Ajaran Karchin, Staniani Cecilia Braganza Wakola, Vincent Rodriguez Panir, Joseph De Silva, Savantwadi, Daisy Montero, Daisy Matthias, Alphonsus Benedicta Fernandez Shirva, Federica Irene Squera Kinigoli, Sylvie Lawrence Cuello Anikutam, Natalia Pais Anikuta Mallipade, Judy Manglur, Sylvia Rikunda Anikutam Valencia, Yababini Suvemelon, and Azami Svara, Sumyakanga, Aradan Kurchin, the Japavitra Karzak Man Kurchin, Suglam Chamonan Karzan, Sumyaka Sargandiviam, the Sumyan, Amso Soy Mokelo Play Class Budago Pundilo, the Gazatman Tela, Konaso Sunas Saina, Bagar Sassan Chivit Melta, Suglamonan Karzan, Sumyakar Gandin Gabiam, Pyare Pita, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। हम गाए होसाना। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। हम गाए होसाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा, हम गाए होसाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा, तू है प्रभु हमारा खुदा, तू है प्रभु हमारा खुदा। पवित्र काळजा कमी मान करतेस ना दसो मोग आम्ही नियाळतेस आमचे विश्वास झालो तो देव हालेलुया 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 विश्वास मोग दिन सुसमना तसे काकुलती हालेलुया we praise you Father, we praise you Jesus, hallelujah, we praise you Holy Spirit, hallelujah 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 हम गाए होसाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा, तू है यीशु हमारा खुदा। हमसे जेसु हमसे सुमी सुडवंदार विशेष स्मोक करता दो हमसो तशें पवित्र काळीज तन समका सांगता, तशें पवित्र काळीज आमच्या मोगान लासता। मगाळ भाव भयणो, आज आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक मान करतना, आजच्या काळजा विशीं आमी नियाळ करतना हो थोडो वेळ जेजू सुवां आमी करतना आमी जाणा जाता हांव प्रत्येक तरान जेजू थंय एक मोवाळ मोगाळ काळीज आसा. जीसस हॅज अ सॉफ्ट
hard. आम्ही म्हणता इंग्लिशांत Jesus has a soft corner for all. सगळ्यांक तो लागीं करता, कोणाकच पयस करिना. तसलो सुमी आमचो पवित्र पुस्तकांत आमी एक दिश्ट घाली जाल्यार एक नदर आमी भोंवडायली तर प्रत्येक तरान नव्या सोल्ल्यांत त्या 4 वांजेलांनी मातेव, मार्क, लूक आनी सुवांव आमी वाचता परत परत जेजू विशयंत आनी जेजूच्या मोगा विशयंतच्या काळजा विशयंत आमी अशें वाचता, जेजू लोकांचे जमे पळोवन तशें काळीज सुरसुरलें. लोकांचे जमे पळोवन प्रत्येक तरान 4000 लोकांक जेवण दिवचें त्या वेळार आमी वाचता थंयसर जेजूचें काळीज कणवळ्यान भरलें. तो बिरमोत पावलो. लाजर तसो इश्ट मरण पावल्ल्या वेळार आमी वाचता जुवांव सुवांजेला वसर 11, 30 आनी 5 वळ मोठ्ठें वाक्य बायबलांत आमी वाचता जेजू विशयन. जेजू रडलो. Jesus cried. आनी आमी वाचता विधवीच्या पुताक ती विधव स्त्री एकलोच पूत ओगडायलेल्या वेळार जेजून तिका पळयलें आनी तो बिरमोत पावलो. पिडेशिडेंत वळवळचो लोक जावं ते 2 जण खोडकार जेजूक मेळिल्ल्या वेळार मेळोवंक गेल्ल्या वेळार आनी जेजू कडेन तांकां दिश्ट जाय म्हणून ते मागतासतना जेजू कणवळ्यान भरलो. बिरमोत पावलो. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जेजू थंय मोगाळ काळीज आसा. एक बिरमोतेन भरलेलें काळीज, कणवळ्यान भरलेलें तें काळीज. देखून आमी आज ह्या कश्टांत आमी आसतना कोरोना म्हणलें खर्ग संवसार भर विस्तारला आनी ह्या खर्गा निमती जायतो नश्ट जाता, पूण सुमी आमचे थंय बिरमोतेन भरता. सुमयेचें काळीज कणवळ्यान भरलां. देखून आज आमी धैर्य घेवया आनी मागया. एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी दंबया. वस्तू सुमी 2000 वर्सां आदीं संवसार आयिल्लो बिरमोतेन कणवळ्यान भरलेलो आजून तेंच काळीज तशें जावन आसा. एक मनशाचें काळीज, कित्याक तो मनीस जालो. आमकां कितें जाता ताका कळीत आसा. आमची कंत बेजाराय कितें ताका कळीत आसा. आमचें दूख कितें ताका कळीत आसा. आमची अस्खतकाय कितें ताका कळीत आसा. देखून तो आमकां कणवळाय दाखोवंक शकता. हेब्रेवांच्या पत्रांत आमी वाचता, आमची बरीच अस्खत जावन आमकां कितें जाता ताका कळीत आसा. सगळें सोंसुल्लो तो. देखून ताणें आमकां सांगलां, तुमी कळवळची न्हय, कंत काडची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हणून. आज पावडतना आमी लागीं सरया सुमयाक. आमचें समर्पण आमी करया. ताची बिरमोत, ताची कणवळाय आमी बघया. आज आमकां आमच्या भाव भयणीक आमची तेंसवां मागता आसतना, भेटयत आसतना सुमी आमचे थंय उधार जाता. ताची कणवळाय दया तो दाखयता. मागया. हें तर आमी गायता आसतना आमचें समर्पण आमी करया. तुजो मोग व्हरतो सुमया. सर्गीचो दळबार साडून तूं संवसार आयलोय. कशें उपकार आठोवं तुजो. आमच्या दैवी गायना बकांत I-34 पेज 127. तुजो मोग व्हरतो सुमया. साध्य जाता जाल्यार आमी दिमी गेल्या. सुमयाचो मोग आमी अनुभव करया. सुमयाची बिरमोत वा ती कणवळाय आमी बघया. पत्ती येवन आमी मागया. बावडतना आमी मागया. तसो सुमी सगळ्यां थंय दयाळ जाल्लो, उदार जाल्लो आज आमचे थंय जाता. आमच्या गरजांनी जाता. देखून आमी बावडटान दिमी घालून आमकां समर्पण कर. मागया. हेंका तर आमी गायता आसतना तसो मोग आमी अनुभव करया. तसो मोग व्हरतो सुमया. Tuzo moog vorto sumia, tuzo moog vorto dania, tuzo moog vorto sumia, तुझो मोग व्हरतो धनिया. सर्गी सोदळ बाल
सांडून संवसारी आयलोय कशें उपकारांतून हांव तुजो सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलो कशें उपकारांतून हांव तुजो तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो दनिया तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो तुजो मोग व्हरतो धनिया मागे आमी बार जाणांनी ते सवा आमकां दडलेलीं आसात हांगासर जुविटा डायना डिसोजा जॉयल डिसोजा जोसेफ आनी रिटा डिसोजा ॲस्टल लोबो आनी कुटुंब तशेंच लॉरिना डिसोजाच्या गरजां बसतो आमी मागता तेंच बार जाणां ह्या दिसांनी अंतरलेलीं आसात आमच्या कुटुंबांनी तांचे खातीर आमी मागया फुलगतीन आत्म्या खातीर मागोवंक विनंती करता सिल्विया डिकॉस्टा डॅनी सरावो ताच्या आत्म्या खातीर एडवर्ड डेविड वास जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्ता जॅस्मिन डिसोजा नोरोना आनी फर्नांडिसच्या कुटुंबा खातीर कुवेट टावन लॉरेन्स मॉनिस गॅब्रियल नोरोना फादर सिल्वेस्टर डिसोजा फादर सिप्रियन कुएलो मिसेस जुलियाना फर्नांडिस ग्रेस डिसिल्वा शिप्रीन पिरेरा फुलगतीन आत्म्या खातीर मागोवंक विनंती करता मेघना वॉल्टर डिसोजा बेनेडिक्ट स्टॅनी मस्करेनस कुएलो आनी डिसोजा कुटुंबा खातीर प्रत्येक तरान मागोवंक विनंती करता फिलोमेना कुएलो मथायस आनी तेरेसा मेंडोन्सा कुटुंबांतल्या अंतरलेल्या बसोत विनंती करता मलेका मँगलोर दोनाथ नजरेत गॅब्रियल नोरोना शिकिता रोलिंडा फौसा रोड्रिगस अपोलिन जेरोम लुविस सेराफिन डिसोजा नवीन सिक्वेरा वलेन्सिया लूसी ग्रेटा लुविस स्टॅनी डिकुन्ना रेजिना नोरोना स्टॅनी डिसोजा अल्फोन्सस लुविस रोनाल्ड पिरेरा वॉल्टर डिसोजा आत्म्या खातीर आमी मागया साल्वादोर क्रिस्टिन आनी रिटा पिंटो रोजारियो आनी बेनेडिक्टा वॉल्डर सिस्टर ग्लोरिना आनी सिस्टर रोशनी सोर भाव भयणींच्या आत्म्या खातीर आमी आस मागता आसतना आमचे गोरसो प्रतीक करून आमचीं कुटुंबां आमच्या कुटुंबांतल्या मोगाच्यांक भुरग्यांक युवसनांक काजारी जोड्यांक कुटुंबांतलो एक गोरसो आमच्या घरच्यो जाग्याचो सवार जाणांक आस काम ना जायते कश्ट तत्वार आसात घरांत कुटुंबांत संबंदांत आमचो देश आमच्या फुडाऱ्यांक आमची पवित्र सभा आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक ह्या सकान धार्मीक भाव भयणीक खरी एकल्यांक लायक मुखेल्यांक आमचे कडेन कोणें मागणें विचारलां तांचे खातीर जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां सगळ्यांक आमी जेजूक आसाच्या पवित्र काळजाक आमी समर्पण करया ताच्या काळजान सगळ्यांक आसरो आसा ताच्या काळज तें मोवाळ बिरमोतेन भरलेलें जावन आसा सर्वांतय आज ह्या भावार्थान सुमेस गरजो समर्पण कर आमी मागया तूं कर गान दिता सुमया तुजी उडवी खावंक घाता तूं कर गान दिता सुमया तुजी उडवी खावंक घाता दनिया कर गान दिता तूं कर गान दिता सोमिया तुजी उडवी खावंक घाता तुझी वडवी गाता धनिया पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिडे शिडेन वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली तूं कर गान दिता सुमया तुजी वडवी खावंक घाता दनिया तूं कर गान दिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनिया जुनी हात बऱ्या तूं कर गान दिता
सोमिया जोडवी खाऊंगा ता तुझी वडवी खाऊंगा ता धनिया कर गांधिता तुका अर्गांधिता सोमिया तुझी वडवी खाऊंगा तुझी वडवी खाऊंगा ता धनिया नमी स्तुति करिया हालेलुया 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 आमची री एक सवा मागणे आम्ही पेटवूया हालेलुया हालेलुया आज तुझ्या पवित्र काळजाक आम्ही मान करता आमचे काळीस मोवाळ मोगाळ दिल मोतेन कनवळ्यान बदलून सावळसा सुम्या त्यास तुझ्या मोगान आमकां आशीर्वाद आमची री एक मागणी आमची त्या सवांचे आम्ही कितें आज घडयला आमच्या कुटुंबा आमच्या मोगाच्या आमचे री एक इरादस आमच्या री एका भाव भयणीक आमचो देश आमचो संसार आमचे या गर्गांतली कोरोना म्हणल्या गर्गांतली आमकां निवाड सुम्या राखून सुरक्षित तू राख आणि संभाळ तुझ्या मोगान सुम्या तुझ्या उजासो भागोर आमचे बवारी आमच्या कुटुंबा बवारी आसा कर तुझी महिमा आमच्या थंय परगट कर सुम्या आमच्या कुटुंबानी आमच्या गरजांनी परगट कर We pray, Lord, in your mighty name, bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, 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 Lord. Argant kasmya hugramka, mahimant kasam, sudil kasam. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्याच्या बेसाव आमी घेवया त्या वेळी आमी गावया तुझे मुखार सर पडोवन सुम्या तुझे आराधन करता धन्या तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया देवा देवा सो तू दे राया राया सो तू राय मुझे जिये सोमिया तू माका जा देवा देवा सो तू दे राया राया सो तू राय मुझे जिये सोमिया तू माका जा तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया प्रवेश गीत ये 58 सुम्या के निवासियों का काळजान मोनाने संभावार्था एक वोटान सगळ्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तांपोशी जांबोरो पाराकली तां परगटलेल्या तुझी दिरवी मोगान तुझ्या पावतो सोम्या आमच्या दिवसास मोगान तुझ्या भरपूर कृपेन सगळीच्या काळजान मोरान एक जावन बाबा तार एक पोटान जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तांपोशी जांभरो पाराकली तां परगटलेल्या तुझी दिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आज पवित्र सभा
जेजूच्या पवित्र काळजाची दबाजीक परब आचरसिता. जेजूचे पवित्र काळीज जावन आसा देवाच्या वर्त्या अपरिमीत मोगाचो एक गुर्त. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान देवाचो वर्तो मोग जेजूच्या काळजा मुखांतर आमकां मेळचो ताचे विशयांत इल्ली समजणी जाणा जावंक आपणाक आमी प्रयत्न करया आनी त्याच जेजूक आमच्या काळजांत बिडार करूंक एक जागो तयार करया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक आमकां समेत तयार जावच्या खातीर आमी केल्ली सर पातकां आनी सुकी वळखून घेवन सकट सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बगेन सदां सांगवार मेळ्ळी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या देवाच्या सर्वस्व देवा लागीं विनादरात म्हणून प्रार्थना मागता. सपदेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाकून सगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्वपूर्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, पापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप टाळताय. आमची काकूत कर, तुम बापाच्या उजव्या बसता. आमचे मागणे मानून घे, की त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थया. काकुळदारा बापा, आमच्या पातकापासून घायेल्या तुझ्या पुताच्या काळजा उदेशी मोगाची अफारिमीत दिरवी तू आमचेर वताय. शेवट पर्यंत आमचो मोग केल्ल्या ताच्या भोव उदार काळजाची आमचे जिणेंत खरी भक्ती करूंक आनी मोगान ताका सोर पातकाचें फरीफोंड दिवंक आमकां उदार काळजाची कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. होजया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराच्या उतराक कान दिया. इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं, पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतालो म्हूण तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं. भुरग्याक उखल आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भाशेन हांवें तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें.
म्हजें काळीज म्हजे भितर परताता, दयेन म्हजीं अंतर्मळां लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्राइमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सोडवणेच्या झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सोडवणेच्या झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. आपले देवूच म्हजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतच ना. कित्याक सर्वेस्परस म्हजें बोळ, तोच म्हज्या किर्तनाचें मूळ, होय तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेच्या झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सोडवणेच्या झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, ताचें नांव वाखाणा. सक्कट परसांक ताची वेचमितां कळीत करा. ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. सोडवणेच्या झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यांत महत् कार्यां. शेकान शेक प्रतिमेचेर ती कळीत करा. गाजया सियोनाच्या निवासियानो, आनंदाचे उल्हास सोडा, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरोच वर्तो. सोडवणेच्या झरींतले संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सांग पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवाच्या भक्तां संगी कनिश्ट जावन आसलेल्या म्हाका क्रिस्ताचे आटापूंक नजो जाल्ले संपत्तीची बरी खबर हेर जातींच्यांक परगट करचें भाग लाभलां. देवाच्या गुटाची मांडावळ कशी घडोवन येता तें समेस्त मनशां मुखार उजवाडा हाडचें काम म्हाका दिलां. सगळी सृश्टी रचलेल्या देवान वेळा काळाच्या आरंभात हावनूच हो घुट लिपोवन दवरलो. अशें विविध रुपांची आपली जाणवाय ह्या काळार पवित्र सभे मुखार अंतराळांच्या प्रभुत्वांक आनी अधिकारांक कळीत जायजे म्हणून ताचो इरादो म्हणयेत. सासणांत हांव येवजिल्लो हो शेवट आमच्या समिया जेजू क्रिस्तांतय ताणें जारी केल्ल्या वेळार देवान आपलें योजन पंथाक पावयलें. क्रिस्तांतय एकवटांत आसलेल्या आमी ताचे थंय खंचयलेल्या भावार्थां मारिफात देवा थंय पातयेणेन फुडें सरच्याक गरजे पुरतें धैर्य जोडून घेतलां. ह्या पासत हांव बापा हुजीर सरपडोन मागतां. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपलें नांव ताचे थावन घेता. तो आपले महिमे बरीत संपत्तेतावन पवित्र आत्म्या मारिफात तुमच्या अंतस्करणांक घटाय दिवन तुमकां दृढ करूं. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हणून आटापूंची सकत सोर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमच्या जिणयेचीं पाळां रोंबो. मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुनयाद पडोवन घट्ट आसूं. समजणे वर्तो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णेन तुमी बरो म्हण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या पातकांचें परीक्षण दिवचे खातीर देवान आपल्या सुपुताक पाठयलो. हातूंच मोगाचें खरेपण आटापून आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआं फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तो पास्क परबेचो आदलो दीस. दुसरो दीस साबात आनी दाबाजीक परबेचो दीस. साबाताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराणां जावच्याक तांचे पाय मोडून आनी तांची मोडी त्याच दिसा कान व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सवें कुर्सार जोडिल्ल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पाय मोडले. पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलोच मोर्न पावला म्हूण पळोवन
तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपाया मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें खडवळ उक्तें केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या तें तुमी सतमान दिजय. ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत सांगता म्हूण तो जना. तांचें एक हाड मोडचें नात म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तांणी तोपलेल्यांचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत अनेक कडेनी बरोवन आसा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सांजोवांच्या 3ऱ्या अध्यायाच्या 16व्या वळींत आमी अशें वाचता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. वय मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, देवाचो वर्तो मोग हो अपरिमीत मोग हो आमची ज्ञान सकात हो मोग आटापूंक पावना तितलो वर्तो मोग हो देवान ताच्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिलो. पूण पुतान म्हळ्यार जेजून ताचो मोग इतलो वर्तो की आमचे खातीर संपूर्ण तरान ताणें ताकाच खाली केलो. हेंच आमी आज आयकलें आयच्या वांजेलांत. जेजू कुर्सार मेल्या उपरांत शिपाया मदल्या एकल्यान येवन बलयेन ताचें खडवळ उक्तें केलें आनी त्या खडवळांतल्यान वावलें रगत आनी उदक एक संकेत जावन आसा. संपूर्ण तरान म्हाकाच हांवें तुजे खातीर खाली केलो. वय जेजून संपूर्ण तरान ताचो निमाणो थेंबो रगत व्हांवता पर्यंत आमचो मोग केलो आनी ताकाच आमचे खातीर समर्पीत केलो. हो जावन आसा देवाचो अपरिमीत आमच्या समजणे भायलो वर्तो मोग जावन आसा. आनी हो वर्तो मोग जाणा जाल्लो आनी असो अणभव केल्लो एक अक्रिस्तांव भाव ताच्या क्रिस्तांव भावा लागीं इश्टा लागीं अशें सांगता, तुमच्या क्रिस्तांव धर्मांत म्हाका मेस्वल्लो विशय जावन आसा हो कॅनोसीस. मेस्वल्लो विशय जावन आसा कॅनोसीस. आनी तुमच्या लिडरान तुमच्या मुखेलीन म्हळ्यार जेजू हो विशय कॅनोसीस संपूर्ण तरान तो जियेलो आनी ताणें तो पाळ्ळो. संपूर्ण तरान तो ताणें पाळ्ळो. कॅनोसीस म्हळ्यार आपणाकच संपूर्ण तरान दुसऱ्या खातीर खाली करचें, आपणाकच दुसऱ्या खातीर समर्पीत करचें. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीन जेजून तेंच केलें. कुर्सार आपले हात विस्तारोन वळवळ्याचे आनी खळवळ्याच्या मोरान मरोन आमच्या खातीर ताचो संपूर्ण तरान ताचें रगत व्हरोवन जीव दिलो. आनी हो जावन आसा आमच्या समजणे भायलो वर्तो मोग, देवाचो अपरिमीत मोग. आनी हो मोग जना जावंक सांपावल आमकां आपोवणें दिता. देखून ह्या मोठ्या मोगाची इतली समजणी आपणावन आमी ह्या देवाच्या वर्त्या मोगाची जेजूच्या काळजाचेर ल्हान ल्हान प्रतिरुपां जावंक प्रयत्न करया. आमच्या मोवाळ उतराद्वारे आनी आमच्या मायमोगाच्या करण्याद्वारे आमी देवाच्या ह्या वर्त्या मोगाची म्हळ्यार जेजूच्या काळजाची ल्हान ल्हान प्रतिरुपां जावंक प्रयत्न करया. आनी ह्या खातीर आयच्या दिसा ह्या जेजूच्या पवित्र काळजाक मान करच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान मागया जेजू कडेन आमकांय ताचो स्पिरीट येवन ताच्या काळजांत ताका आमी जागो दिवन आनी जागो आसलो तो दुसऱ्यांकय आमी विस्तारोंक प्रयत्न करया. ह्या खातीर प्रत्येक तरान ह्या वेळार मागया. आमेन. आमी उबे रावन आमच्या बोवार्थाची उसारणी करया. सतमंता देवाक सर्वतरा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्यारी गर्भे संभोवलो. आमकां मेळटान जल्मलो. पोंस पिलाताने कस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार सरलो. सर्वतरा देवा बापाच्या उजव्यार बसला. तेन्ना जिव्यांनी मेल्ल्याची मनसुबी करूं येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मुसाने कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत. आमेन.
बागींतल्या फुलांमध्ये रानांतल्या झाडांमध्ये खणींतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोडले देणे जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मुझे जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मुझे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदोदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. भो मोगाळ बापा तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरांवर तो मोग पळयोन हें आमचें बलिदान दयेन मानून घे. आमचे असत कायाक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता, तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विश्वास मोगाक लागून उदार काकुळतीन आमच्या अपराधाचे बोगसाने आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदार आनी ससनाच्या देवा सवकाळणी सवतें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमच्या खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवळांतले वावले रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक पुटली झर सोडवण्याचे झरीन संतोषान थान बागोवच्याक आपल्या वितलेल्या काळजांत सोडवंदार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून देवदूता आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे मोगाचें कीर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तो पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मराणचो सुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासूंक मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परेन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान 3 वाजलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो
जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुन्हा जिवंतपणाचा आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनू आसता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें फरजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकार मुरे देवाचे माय सांगाती, सांजुजे तुजे पती सांगाती, बगेवन धम दुतांनी सव काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मायमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपत्वेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेल्या प्रार्थना आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सौर आकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोतामळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसो. तुमचे सवे आसूं. मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत संको E20 पेज 204. काळजांताच्या स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव मोजो सोडवंदार मोजो आयलाय मुझे घरी जावन सैरो. पातकी हांव तरी इस्रायलाय मोजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो.
भक्तीपणे तुका जेजू हसून अर्गादिता अत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजारा साय म्हूण हांव पातयेता खरोच हजारा सायम नांव पातयेता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुवें आत्मीक रितीन तुमच्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सैमावर तो मोग आमच्या काळजांनी पेटय अशें तुज्या पुता जेजू चडशी आमकां अदीक अदीक वडून घे आनी आमच्या भाव भयणी सवें तो खरेंच जियेता म्हूण वळखून मोगान तांची साकरी करूंक आमकां करपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वसुन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडुका गिसंको N6 page 301 मोजाय जेजूच्या स्वादी काळजा दी म्हाका कृपा तुजो यावे सड आनी सड मोग करूं मोज्या जेजूच्या स्वादी काळजा दी म्हाका कृपा तुजो यावे सड आनी सड मोग करूं मोगाळ पुता सोवे हांव पार मरे आशिर्वाद दीव आमकां मागीर तुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन